ಮೊಗಚನೋ ದೈವಿಗ್ಲೋ ರಿತಿರ್ ಮಂದಿರ ಕಾರ್ನಾಡ್ ಮುಲ್ಕಿ मंगळूर तावनो तुमका मुझे प्रणाम. एक विशेष कळवणी तुमचे मुखार हांव दवरतां. आमी आतां कोरोना पिडे निमती वस्तू रित्यो येदोळो बंद आसुल्ल्यो पूण येवच्या मार्चा तावनो आमी परत आसा करता. मार्चांत ह्याच क्रिस्मांत मार्चाच्या पयल्या आयतारा म्हणजे 7 तारीख तावनो आमी वस्तू रित्यो 5 दिसांच्यो न्हय तरी 3 दिसांच्यो वस्तू रित्यो आमी आसा करता. देखून मार्चाच्या पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आसतली आनी चवथ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसा. तशेंच एप्रिलांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आनी चवथ्या आयतारा कन्नडांत टिके जॉर्ज आनी पंगडा तावन आसतली. आनी मेयांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी आनी चवथ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसतली. देखून येवच्या 3 म्हयन्यांचे रितीरेंचो विवर जावन आसा. मार्च, एप्रील आनी मेयाच्या म्हयन्यांत आसच्यो ह्यो रितीऱ्यो. सळीत विवराक तुमी आमची सूचना सकयल आमी कितें घालता ती तुमी पळोवच्यो. थंयसर म्हयनो, तारीख आनी सळीत संपर्काक आमचे मोबायल नंबरूय आसतले. ते तुमी पळोवचे आनी आमकां संपर्क करचो. देव बरें करूं. मोगाच्या भावांनो निवडीनो हेच्या मिसाचे इरादे अशें जावन आसात. जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस पेटयता मरिटा लिसा डिसोजा ऑस्ट्रेलिया तावन रिटा डिसोजा आनी तशेंच ॲलिस पिंटो किन्नी कांबला तावन आनी काजराच्या वार्षिकोत्सवाक अर्गां जावन मीस पेटयता बेनेडिक्ट आनी फ्लोरिन डेमेलो पांगला तावन माउरीस आनी सेलेस्तीन फेर्नांडीस गुरुपूर कैकांबा तावन अर्गामीस बेटयतात विन्सेंट रॉड्रिगस पनीर तावन नेल्सन डिसोजा मंगळूर तावन अनिता सल्डाना मलाड तावन कास्किरा देबसोत मीस बेटयता दिया लंडन तावन आनी तशेंच फेलिक्स मोरस बेंगलोर तावन लुसी डायस मिरा रोड तावन माल्कम फ्रांसीस मुंबय तावन शायनी नोरोना मुंबय तावन आनी तशेंच सिरिल आत्म्या वसोत मी मागया पुलगोदनींतले आत्म्या वसोत मीस बेटयता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन देवादीन रिटा डिसोजा मुंबय तावन पुलगोदनींतले आत्म्या वसोत शांती नोरोना कुवेट तावन देवादीन लुईस फेर्नांडीस गोरेगांव तावन देवादीन फेलिक्स जोसेफ फेर्नांडीस बेंगलोर तावन देवादीन लिओ डायस मिरा रोड तावन देवादीन क्लेमेंट आनी ॲलिस नाझरेत बैंदूर तावन देवादीन क्रिस्तीन तावरो मियार तावन देवादीन फ्रांसीस आनी संतू रियन डिसोजा दोंबिविली तावन देवादीन मेरी मतायस आनी फेलिक्स फेर्नांडीस बेंगलोर तावन देवादीन जॉन डिसोजा पांबूर तावन देवादीन मॅक्सिम डिसोजा पेर्मानूर तावन आनी तशेंच ऑफिसान दिल्ली मिसाची इरादे अशें जावन आसात. देवादीन पॅट्रीक डिसोजा मुल्की तावन देवादीन जॉन सुवारेस मुल्की देवादीन कार्मीन आनी सिरिल पत्रावो पेर्मुदे अर्गामीस उद्वीक दमास्कटे तावन कास्किरा देबसोत वसंती मायलोटो तावन देवादीन लिझी डिसोजा पक्षिकेरे तावन देवादीन स्टीफन आनी लुइजा मतायस अर्गामीस हेनरी डिसोजा आनी कुटुंब पक्षिकेरे तावन क्लॅरिसा आनी क्लॅरेन्स क्रास्ता पुत्तूर तावन आनी तशेंच वलेरियन मार्टीस उजिरे तावन देवादीन मिंगेल प्रायस आनी रिटा पायस शिरवां तावन अर्गामीस जॉस्लिन दीपा कॉड्रस आनी तशेंच जल्मा दिसाक अर्गां जावन रोजारियो लोबो मुक्का तावन कास्किरा देबसोत दिव्या आनी सुधीर कार्डोजा संपिगे तावन देवादीन लुसी आनी पावल बर्बोजा किन्नीगोडी तावन बऱ्या भलायके खातीर माउरीस बर्बोजा आनी कुटुंब किन्नीगोडी तावन अर्गामीस संतोष सल्डान आनी कुटुंब वामंजूर तावन बऱ्या भलायके खातीर सिसिलिया वेगस वामंजूर तावन दीपा डिसोजा वामंजूर आनी तशेंच दानीक दीपा डिसोजा वामंजूर तावन पुलगोदनींतले आत्म्या बसोत जॉन पिंटो निरुडे तावन कास्किरा देबसोत मॅरियल मिकायल डिसोजा नेजार तावन देवादीन मॅगदलीन डिसोजा
देवादीन गरीम बार कुर्तावनु कस्किरा देवसुद बरा बला के खातीर विशालक्ष्मी बार कुर्तावनु ज्ञानेश आणि मंदिरा बार कुर्तावनु अर्गामीस मेल्स्टन पिंटो शिरवंतावनु मरिया पिंटो शिरवंतावनु आणि तशेंच रोशन बर्बोजा मुंबय तावनु आणि देवादीन पाऊल मोंतेरो आणि शांतीन डिसोजा मुडिपोतावनु आणि जल्म दिसाक अर्गां जावन मीस बेडेता स्टीव शेफनी व्हॅलेंटिना फर्नांडीस बॅरेन ताव हे सर इरदा बसोत आणि आमच्या इरदा बसोत आमी मागया आणि मिसाच्या बलिदानाक आमी आयटी जावया. प्रवेश गीत आमी गावया. आमच्या देवी गायना कोंकणी भक्ती गितांतले गीत नंबर A10 पेज नंबर 23 A10 जेजू येता म्हजो जेजू येता. जेजू येता मुजो जेजू येता आयच्या बलिदाना जेजू येता मुजो जेजू येता म्हाका दादोस करच्या होजाना होजाना जय दाविदाच्या पुताक होजाना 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 जय दाविदाच्या पुताक होजाना. काळजा मोना आमची नितळ करूया एकामेकाक बघसून तयार जावूया. काळजा मोना आमची नितळ करूया एकामेकाक बघसून तयार जावूया. जेजू येता म्हजो जेजू येता आयच्या बलिदाना जेजू येता म्हजो जेजू येता म्हाका दादोस करच्या. होजाना होजाना जय दाविदाच्या पुताक होजाना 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 जय दाविदाच्या पुताक होजाना. बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, साध्या काळाच्या 6व्या आयताराची देवस्तुती आज आमी संभ्रमता आणि 3 दिसा उपरांत आमी प्राजिताचो काळ आरंभ करता. परत्या कृपेचो काळ तो आणि ह्या विशेष कृपेच्या काळाक तयार जावन आयची देवस्तुती आमकां नितळ जावंक आपोवणें दिता. आनी ह्या वखदां आमकां समी ह्या पवित्र बलिदानांत भाग घेवंक आयती करया. देवाचें उतर आमकां सांगता सोम्याचीं सुत्रां मातेवाच्या वांजेलांत 5व्या स्वरांत 8व्या वळींत नितळ मनाची कितलीं भागी तांकां देव पळोवंक मेळटलो. जेजूक ह्या पवित्र बलिदानांत आमी बेटच्याक आमचें काळीज आमचें मन नितळ कर म्हणून सोम्या लागीं आमी मागया. पदकां आमची वळखून बुक्सांनी मागून सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बगयो सदांच सांगपार मुरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकृत सोम्या काकृत क्रिस्ता काकृत क्रिस्ता
Krista kakutka Somya kakutka Somya kakutka Mahima, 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 Mahima Deva, Usagi आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा संगीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच होता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या भुजात बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया सर्वेस्पर आमच्या देवा प्रामाणीक आनी सद्या काळजांनी तूं रावताय म्हणून तुवें आमकां भास दिल्याय तुका फावत असलें बिडार आमी जावच्याक आमकां तूं नितळ निर्मळ कर आनी तुज्या कुशे प्रमाणे जियोंक आमकां तुजो आधार दी हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. लेविताच्या पुस्तकांतले वचप सरेस पुराण मोइसेक आनी अरुणाक म्हळें एका मनशाचे कातीचे सूज वा पोट वा कत दिसून येत जाल्यार ताका कोट लागला म्हूण चिंतून काण जाता देखून ताका याजक अरुणा लागीं वा ताच्या पुता मदल्या एका याजका लागीं व्हरूंक जाय तो मनीस कोटकार तो अशुद्ध याजकान तो अशुद्ध म्हणून प्रगट करूंक जाय ताच्या माथ्याक कोट लागला कोट लागलेल्या मनशान पिंजलेले मुस्तागी न्हेसूंक जाय आनी आपले केस उगयनासतना सोडूंक जाय ताणें आपलो मिश्यो दांबूंक जावं अशुद्ध अशुद्ध म्हूण बोब मारूंक जाय पिडा आसा पर्यंत तो अशुद्ध देखून ताणें एकसुरी जेवंक जाय ताणें शिबिरा भायर जेवंक जाय देवाचे उतर हे देवाचे तूच म्हजो वासरो सर्वेस्परा सोडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरता तूच म्हजो आसरो सर्वेस्परा
सोडवणेच्या आनंदान तुमका भरताय. गुन्यांवांचे बक्षाने जर मेळले, पातकांचे कर्ज धुण काढले, मनीस कितलो भागी. सर्वेस्परा मुखार जाका गुन्यांवना, जाच्या अंतस्करणांत कपट ना, तो कितलो भागी. तूच म्हजो आसरो सर्वेस्परा, सोडवणेच्या आनंदान तुमका भरताय. पूण आतां म्हजो गुन्यांव हांवें वळखून घेतलो, म्हजें पातक हांवें लिपोवन धरलें ना. हांवें म्हळें सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतलो, आनी तुवें म्हजें पातक बक्षिलें. तूच म्हजो आसरो सर्वेस्परा, सोडवणेच्या आनंदान तुमका भरताय. नितीवंतानो सर्वेस्परातय उल्हास करा, संतोष पावा. विधेय काळजाच्यानो येया, आनी उल्हासाचे उद्गार सोडा. तूच म्हजो आसरो सर्वेस्परा, सोडवणेच्या आनंदान तुमका भरताय. तूच म्हजो आसरो सर्वेस्परा, सोडवणेच्या आनंदान तुमका भरताय. सांव पावलोन कोरिंथकारांक बरयलेल्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, तुमी खातात वा पियेतात वा कितेंय करतात तें सगळें देवाचे महिमे खातीर करात. जुदेबांक जावं हेर जातीच्यांक जावं देवाचे पवित्र सभेक जावं वायट देख दिनाकात. हांव जाल्यारय म्हजो स्वंत फायदो सोदिनासतना समेस्तांच्या फायद्याक पडाशें सर्व संगतींनी सक्तांक मानता तशें चलता. अशें समेस्तां बचाव जावच्याक. देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करतां तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Hallelujah, हालेलुया, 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 हालेलुया. व्हड एक प्रवादी आमचे मोदें उठला, देव आपले परजेची भेट करूंक आयला. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोबे आसो. मार्का परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. एक दीस एक कोडकार जेजू सरशी येवन ताचे मुखार सर पडोवन अशें पराती लागलो, तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजूक ताचे सुरसुरे भोगले. ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका पड म्हळें, हांव कुशी व्हरतां, नितळ जा. तक्षणच ताचें कोड नापयस जालें आनी तो नितळ जालो. उपरांत जेजून ताका खडाक ताकीद दिवन म्हळें, पळय, हे विशीं कोणाकच सांगिनाका. शीद ह्या जाका सरशीं वचून तुका दाखय. आनी तूं नितळ जाल्ले खातीर मैजेन फर्मायिल्ली कानीक भेटय. ही समेस्तांक एक रुजवात जावं.
पूण तो भायर गेल्लो सगळ्यांनी खबर परगट करूंक लागलो की जेजूक खंयच्याय शहरांत उक्त्यान वचोंक जावंक ना. देखून एकसुऱ्या सुवात्यांनी ताका रावचें पडटालें. तरी चारी कुशींचो लोक ताचे चर्ची येवनूच आसतालो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, एका खोडकाराचें निदर्शन पयल्या तशेंच दुसऱ्या वाचपांत आमच्या मुखार दवरलां. त्या खोडकाराची परिस्थिती आमी पळोवची जाल्यार ताचें वर्णन त्या पयल्या वाचपांत केलां. खोडकाराची परिस्थिती त्या काळार कशें जावन आसली. आतां खोडकार म्हणटा आसतना तांची परिस्थिती दुसरी आसता, आमकां तितलें समजना. पूण खोडाची ती पिडा म्हळ्यार भोव मारेकार पिडा. कोणूच आशे नातिल्लो हे पिडा. मात्र न्ही त्या पिडेस्त तसल्या पिडेस्ताक लोक पयस करतालो. ताका विशेष तिची हिंसा शोशण आसलें, खस ताका आसलें. ती परिस्थिती आमी समजून जाल्यार 4 संगती आमकां एका खोडकारा थंय कळीत जातात. पयलें जावन आसा पिडा खाली भायल्यान दिसची तसली मात्र न्ही. भायल्यान ताच्या कातेचेर कितें पॅचेस म्हणटा आमी, ते खत आसल्यार बरी दवशे काडल्यार या दुसरो कसो काडल्यार आसूंक पुरो भायल्यान दिसता. ह्या कातेचेर कितें म्हणून आमकां इल्लें दुसरें बदलावन आसूंक पुरो. पूण ती पिडा, खोडाची पिडा खाली भायल्यान मात्र आमकां कितें दिसता ताका सीमीत न्ही. खोडाची पिडा विशीं आमी इल्लें चड समजूंक प्रयत्न केले जाल्यार तो पिडेस्त भोव वर्त्या रितीन आपल्या सगळ्या कुडींत कस भोगता. आनी ते कसले कस गी म्हळ्यार खोडाची पिडा आशिल्ल्या मनशाचे विशेश ताका एका तराचे नमनेस म्हणटात. नमनेस म्हळ्यार बोळ नातल्या बरी या कांयच आदार नातल्या बरी जावचें. आमी तरे फावटी आत मुयलो म्हणटा, पांय मुयलो म्हणटा, नमनेस. तशें एक भोगाप तितलें मात्र न्ही, सेन्स परसेप्शन ताचें वेता. म्हळ्यार ताका कांय घाई जालो जाल्यार या कितें साबलें जाल्यार ती दूख ताका कळना. त्या देखून ताचें आसलें ते घाई कुसोन तातूंत किडी जाल्यार ताका कळीत जायना. चिंतून पळोवन जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, कसले मारेकार संगती. ताची कूड कुसोन वचो जाल्यार बोटां आमी पळयलात खोडकारांची ती हें जावन वतात, पूण ताका ती दूख भोगना. असली एक मारेकार पिडा खोडाची ती पिडा. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, ते ल्हान खत म्हूण सुरवेर दिसता, पूण तें मुखार वेता आसतना जून जाता आसतना सगळें स्प्रेड जाता. सुरवेर ल्हान खत, पूण तें स्प्रेड जाता. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, कितें सकट खोडकार आपडटा तें अशुद्ध जाता. आयच्या वाचपांत आमी आयकलें पयलो वाचपांत. थंयसर सांगलां लेवीशास्त्र बुकांत 13वा अवस्वरांत 40 आनी 4 वळींतावन आमी वाचून जाल्यार आमकां समजता खोडकारान कितें करूंक जाय. समाजांत ताणें जियेत आसतना सकट समाजाचें चिंतप हें जावन आसलें की आपडलें सकट ताणें अशुद्ध. ता देखून कोणीय ताच्या लागीं येत जाल्यार पयस तावनूच ताचो स्वास ताका पडलो जाल्यार तो व्यक्ती अशुद्ध जाता. ह्या वरी ताणें कितें करूंक जाय म्हणून थंयसर सांगलें आयका. लेविटिकस चॅप्टर 13 वर्स 44. तो मनीस खोडकार तो अशुद्ध ह्या जाकान तो अशुद्ध म्हूण परगट करूंक जाय. ह्या जाकान परगट करूंक जाय की तो अशुद्ध म्हणून. ताका मातयेचें कोड लागलां. मुखार कोड लागल्या मनशान पिंजली मुस्तायकी न्हेसूंक जाय. पिंजल्ली मुस्तायकी ताणें न्हेसूंक आसली. खाली बरी उस्तूर घाल न्ही, तो खोडकार म्हूण लोकांक सगळ्यांक पयस जावनूच कळ्ळें म्हणल्यार पिनकर उस्तूर ताणें न्हेसूंक आसलें. आनी आपले केस उगय नासतना केसी ताका उगोवंक नासले, केस ताणें सोडूंक आसले. ताणें आपल्यो मिश्यो दंपूंक जाय. मिश्यो ताणें दंपूंक जाय, उक्ते धरूंक नात. आनी अशुद्ध म्हूण बोब मारूंक जाय. आनी पयस जावनूच ताणें अशुद्ध अनक्लीन म्हूण बोब घालूंक जाय. आनी त्या व्यक्तीन तितलें मात न्ही, शिबिराच्या भायरी
रावंक जाय मुखार थंयसर देवाचें सांगता शिबिरा भायर तेणें रावंक इज एन आयसोलेटेड पर्सन कुटुंबा सांगाता ताका रावंक ना हेरा लोकां सांगाता रावंक ना भायर गांवांतावनूच भायर ताणें आसा जंय पयस आसा जंय कोणाचे संपर्काक स्पर्शाक ताका येवंक नातलें मुखाचे भाव भयणीनो हें कित्याक एक कोडकाराचें चित्रण निदर्शन आमच्या दोळ्या मुखार दवरलां आमी पळोवं जाल्यार ही कोडाची पिडा इतले मारेकार म्हण आमी समजता पूण ताच्या की चड मारेकार आनीक आसा कितें तें पातक पातक म्हणलें तें कोड ही पिडा भायली कोडाची पिडांक भायर दिसून येता पातक म्हणलें तें कोड मोगाचें आमच्या जिवितांत आध्यात्मीक आत्मीक जिविताचें तें कोड आमचें तें येवचें तें ताचें तें आमकां असलींच लक्षणां पळोवंक मेळटात आनी ती लक्षणां कसलीं खाली भायल्यान आमकां दिसच्या बरी मात्र पातक आसना भायल्यान आमकां दिसोंक पुरो ती एक ल्हानशी ताणें करली ताणें एक पोटी मारली म्हूण दिसोंक पुरो या ताणें कितें इल्लें ल्हानशें सूख केली म्हणून भायल्यान दिसोंक पुरो पूण म्हाका न्हू ह्या पातकाचें तें मूळ ती गुंडाई भोव भितरल्यान आसता कित्याक म्हळ्यार पातकाचें ती पातक भायल्या संगतीन आमकां ल्हानशें म्हूण दिसोंक पुरो पूण ताचें तें मूळ ताचें भोव गुणायन रोमल्लें आसता जेजूस आमकां सांगता मातेवाच्या बांदेलांत 15 वरान 18 वळितावन मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 18 पातकाची गुंडाई ताचें मूळ कशें आसा पळया पूण मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें काळजांतावन उब जाता तें काळजांतावन उब जाता खाली तोंडांतावन भायर सरता उतर मात आमकां दिसोंक पुरो पूण ताचें मूळ तें काळजांत आसा काळजांतावन भायर सरता आनी मनशाक तें मेळयता तें मनशाक मेळयता कितें तें मेळयता खोटीं चिन्नां खोटी चिंतना खून प्रद्वार व्यभिचार चोरी पोटसाक्स सवे शिराप हे सकड मनशाक मेळयता आमकां भायर दिसचें तसलें हें पूण ताचें मूळ गुंडायन काळजांत आसा थंय हांव तें भायर सरता म्हज्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत पातकाचें मूळ खंयसर आसा हें आमी समजूंक जाय पातकांतावन जर आमी सुटका जरूर नितळ जाय नितळ निर्मळ जिये तर पातकाचें मूळ कितें म्हूण आमी सोदून काडीत जाय म्हज्या भाव भयणीनो हांगासर तुमी सबार जाण कृशीक आसात सागोळी करचे तसले कृशी करचे तसले आनी तुमी तुमच्या गाद्यांनी तोटांनी काम करता आसतना कंडीस जावन तें आयलें तण नाका जालें तण विड्स म्हणटा आमी काडटात न्ही गे काडनात गे काडटना कितें करतात तुमी कातर व्हर न्हू या कोयती व्हर न्हू कातरतात गे कितें करतात आं कोयती व्हरून कट करिना ते बगार पाळा समेत उमटून काडटात बुडून काडटात कित्याक जर कोयती व्हरून हे कातर व्हरून कातरलें जाल्यार परत्यान तें पालयता परत्यान पालयता हेंच काम जालें 2 दिसाक पुटी वचून दोन काडचें काम जाता पूण म्हाका न्हू पाळा समेत आमी उमटून काडिल्ल्या वरवीं कितें जाता आमी कितें लायलां थंयसर कितें कृशी केल्या बेळें केल्लें आसा तें बरें वाडटा बरें फळ दिता बरीं फळां मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत आमी निरंतर दिजय तर पातक म्हणलें ताचें मूळ कितें आसा तें सोदून काडून थंयसर तें उमटून काडूंक जाय हें गरजेचें दुसरें मोगाच्या भावानो भयणीनो ल्हान ल्हान संगतींत आमकां तें आरंभ सुरवात ताची दिसता पातकाची सुरवात तशेंच ल्हान ल्हान संगतीन आमकां दिसून येता पूण ते ल्हान ल्हान संगतींत हांव तें वाडोवन येता आनी ताची वाडवळ अशी जाता ती कळोंकूच कळना एक दृश्टांत दिवचें जाल्यार मोगाचें न्हू सामुएलाच्या दुसऱ्या ग्रंथांत आमी वाचता 11 स्वरांत दावीद रायविशान तो भोंवून आसतना वयर ताच्या माळये भोंवून आसतना ताची दिश्ट पडली बेर्शेबाचेर तें न्हांवन आसल्या वेळार ताच्या काळजांत एक आशा उब जाली लास्ट म्हणटा आमी ती लैंगीक आशा ताचे ती उब जाली आनी ती ल्हानशी आशा उब जाली ताका खंयसर व्हरून पावूंक लागली त्या श्रेयतीन ताणें व्याभिचाराचें पातक आदारलें प्रद्वाराचें पातक आदारलें मात्र न्ही मागीर त्या पातकांत ताणें बचाव जावचे खातीर खुनी करूंक सर तो फुडें सरलो वाडावळ पातकाचें मोगाचें न्हू गुपीत जावन आसता आमच्या जिवितांत आमी थोडे फुडें चिल्लर ल्हान म्हणचे चिंता
पूण जर तर ते ताचो प्रभाव परिणाम कितलो आमच्या जिवितांत आसा म्हूण आमी समजना पातक आमचे ते वाडोवन येता, इतले मारेकार ते जाता आनी ताचो परिणाम भोवशे जावंक पावता, भोव मारेकार तो जावंक पावता. तिसरे मोगाच्या भावनो भयणीनो, पातक हर एक संगत मेळ्ळें करता. आपणाक मेळ्ळें करता मात्र न्ही, त्या मुखान त्या व्यक्ती मुखांतर तो पातक घातल्या मुखान हेरांकी ते मेळ्ळें करूंक प्रेरण दिता. अशुद्ध अशुद्ध म्हणून त्या कोडकारान भोब मारूंक जाय म्हणून पयलो आसूं बाबा सांगते, हें अशुद्धपण एका व्यक्ती थंय भायर येता आनी हेरांकी ते अशुद्धपणाक ओडूंक शकता. चवथ्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पातका मुखांतर एक व्यक्ती आपणाकच पयस करता, देवा थावन तो पयस करता, तशेंच हेरां थावन आपणाकच पयस करता. आयसोलेशन, शिबिरा भायर तांणी जियोंक जाय कोडकारान म्हणून देवाचे तर आमकां सांगता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, हांगासर एक पातकी आपणाकच देवाच्या हजारपणां थावन पयस करता. देव ताका पयस करिना, बघा तो आपणाकच पयस करता. उत्पत्ती ग्रंथांत आमी वाचलें जाल्यार 3ऱ्या अध्यायांत आदाव आनी येव आनी पातक आदारले म्हणून आमकां देवाचें उतर सांगता. खावंक नजो आसलें तें फळ ताणें केलें आनी त्या वेळार सरस्पो देव तांकां सोदून आयलो आनी सारता, आदाव तूं खंय आसाय. देवान तांकां पयस करूं ना, ती देवा थावन पयस गेली आनी त्या खातीर देव तांकां सोदून आयलो. देवान रचल्लें आदाव वेवेक ताच्या हजारपणांत ताणें सदांच रावच्या खातीर, आनी आदाव येव पातका वरवीं पयस वता आसतना देव सोदून येता. म्हाका भाव भयणीनो, मनीस आपणाकच देवा थावन पयस करता, आपल्या भावा भयणी थावन तो पयस करता. तो संबंध देवा तेय आनी पेल्या तेय देवाच्या रचनेतेय मनीस मोडटा पातका मुखांतर. आनी त्या देखून म्हाका भाव भयणीनो, पातक एक भोव मारेकार कोड आमच्या आध्यात्मीक जिविताची. आनी हे मोगाच्या भाव भयणीनो, सत आयची देवस्तुती आमकां समजून घेवंक आपोवणें दिवन आसा. पातकाचो तो परिणाम, पातकाचें तें मूळ, पातक निजाम कितें आमच्या जिवितांत देसवाट करता म्हणल्यार आमी पयलें वळखून घेवंक जाय. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, त्या कोडकाराक पळयता आसतना इतले वर्त्या रितीन कस ताणें अनुभव केल्ले, इतले वर्त्या रितीन समाजीक थावन ताका शोशण लाभलें सकट आसलें जाल्यार ताचो तो मनोभाव पळया. ताचो मनोभाव असो आशिल्लो की तो जेजू सरशी येवंक धैर्य घेता. कोडकारांक 4 जाणां मुखार येवंकूच नातिल्लें आनी कोणी तो आयलो जाल्यार चुकोवन आयलो जाल्यार ताका पात्रावचें. लोक पात्रायतलो, पात्रावन लगड काडूंक की साध्य आसलें. इतली वर्ते रिस्क हो कोडकार घेता. खंडीत जावन ताका ताणें पयलें आयकलां जावंक पुरो, जेजून हेरां कडेन मस्त लोकांक बरें केल्ल्या विशयांत. जर ताणें हेरां कडेन कुड्यांक दीस दिल्या, केप्यांक आयकाशें केलां, चलोवंक जायनातल्यान चलाशें केलां, खंडीत जावन ताका साध्य आसा, म्हजी कोडाची पिडा तो म्हाका सुटका दिवंक ताका साध्य आसा म्हणून तो समजलो. आनी कितेंय जावं, कितल्या जाणां ताका सांगलें दिसता, तूं वचनाका, तूं मरतलोय गेलो जाल्यार तुका लोक लगड काडटलो म्हूण ताका 17 दिवस जावंक पुरो जाल्यारय तो गण्य करिना. तो वेता धैर्यान जेजू मुखार रिस्कान घेवन तो वेता. मात्र न्ही, तो येता आसतना कसो येता, भोव वर्त्या सादेपणान खालतेपणान तो जेजू सरशी येता. ताची उतरां मोगाचें न्हू, जेजूक ताणें मुखार आयिल्ल्या वेळार सांगिल्ली. वर्ता बरें उतरां थंयसर मार्काचो वांजेल 1:40 बोळ आमकां सांगता. मार्क चॅप्टर 1:40. एक दीस एक कोडकार जेजू सरसेन येवन ताचे मुखार सरपडून, पळय ताचे मुखार सरपडून तो म्हणटा, अशें परती लागलो. अशें परती लागलो. ताच्या मुखार सरपडता. तो आपणाचें तोंड दाखोवंक सयत योग्य न्हय म्हूण समजता आनी सरपडता, खालतेपणी सरपडता आनी म्हणटा, तुवें खुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. म्हाका न्हू पयलें सांगता, तुवें खुशी वेल्यार ही तुजी खुशी. तुवें खुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता म्हणटा आसतना सम्याची ती सकत कितें म्हणून, ताची पदवी कितें, ताचो अधिकार कितें म्हणून तो वळखून घेता. म्हाज्या भावनो भयणीनो, आमी जेजू सरशी येता आसतना, आमचे पातक घेवन ताचे सरशी येता आसतना पयलें भोव गरजेचें जावन आसा आमी खालतेपणान ताचे मुखार येवचें. जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचता 4th वर्स 8वी बोळ,
James chapter 4 verse 8. देवाक तुम्ही लागीं सरा देवाक तुम्ही लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो आणि तो तुमकां लागीं सरतलो. देवाक तुम्ही लागीं सरा आणि तवळ तो तुमकां लागीं सरतलो. दवी वळ वाच मुखार. तुम्ही पत्क्यानो दवी वळ वर्स 10. समोर सोम्या समोर तुमकां स्कल्तींग करा तुमकां स्खालती करा आनी तो तुमकां उंच उबारतलो आणि तो तुमकां उंच उबारतलो. सोम्या समोर तुमकांच तुम्ही खालती करा आणि तवळ सोमी तुमकां उंच उबारतलो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. म्हजेनो भोव खालतेपणान आमी सोम्या सरशी येवन आमचे जिवीत ताका समर्पण दिता आसतना थंयसर विशेष संगत करता. निरंतरी कंटिन्युअस हांवें मागून आसा जे कळनासतना मागत जाय. सांबावलाची उतरां ती सांगतात आमकां तेसलोनिक पहिल्या पत्रांत कळनासतना मागा म्हणून. लॉर्ड जीसस क्रायस्ट सन ऑफ द लिव्हिंग गॉड हॅव मर्सी ऑन मी अ सिनर. जेजू जीवन देवाच्या पुता म्हजी फातक्याची काकूत कर. सोम्या जेजूच्या आतां एकवटांत ताच्या कुरपेचो ताच्या त्या दयाळायचो काकूल तुजो वर्तोन भोगू. म्हाका न्हू हें तुमी घरांनी मागा. सपार वर्सां आदीं हांव शिकुल्लें मागणें दिसपडटें हांवें एक 10-15 मिनटां ह्याच मागण्यान करसूचें. कितलो वर्स तो आनंद सोम्या थंय. थोडे पुटी मोती वचते टेन्शन जावंक पुरो या कितें हेवीनेस जावंक पुरो कितें काम करूंक वचप जावंक पुरो कसली एक संदीक परिस्थिती जिवीत आसूंक पुरो हें मागणें तूं 5 मिनटां कर. तुजें टेन्शन पुरा वेता. 5 मिनटां तुज्या स्वासा संगी हें मागणें सोम्या काळज जाता मागचे. सोम्या जिवन देवाच्या पुता म्हजी भातक्याची काकूत कर. म्हजी व्हडली माय आदल्या वर्सा अंतरली 102 वर्सां तिका प्रायज अंतरता आसतना म्हजी मोदोर न्ही ती तिचें एकच मागणें हेंच केदाळें. म्हाका व्हरतो संतोश जावचो तिचे लागीं वचून बसून वेळ कशी आसतना जेजू म्हजी काकूत कर इतलेंच तिणें मागचें. आनी केदाळ्याच्या तोंडार टेन्शन दिसनातलें. त्या प्रायर जाल्यार तिचें हर एक काम ती जावन करतली. खाली 2 दीस एक दीस तिणें उलोवचें बंद केलें. एक दीस सुरच्या दिसा खावचें बंद केलें. दुसऱ्या दिसा उलोवचें बंद केलें. तिसऱ्या दिसा स्वास काडचो बंद केलो. तितलेंच 3 दीस 3 सक्ती बंद केली आनी संतोशान देवाच्या घरांत गेली. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. एक विशेष तिचें मागणें जेजू म्हजी काकूत कर. आनी हो खोडकार मोगाच्या भाव भयणीनो त्या खोडाच्या पिडेत हांव सुटका जोडून घेवच्या खातीर जेजू लागीं येता आसतना तेंच मागणें जेजू तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका बरें करूंक जाता नितळ करूंक जाता. आनी तो व्हड मोगाचें न्हू कितें करता हें मागणें आपल्या काळजांतलें तो जेजू मुखार दवरता आसतना थंयसर विशेष संगत करता. जेजूक सुरसुरे बगतात म्हणटा पळयत पुस्तक मार्कस वांजेल पयलो वचून 3:30 पयली वळ. जेजूक ताचे सुरसुरे बगले. ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका आपड म्हळें हांव कुशी व्हरता नितळ जा. पळय मोगाचें न्हू जेजू सरशी हो खोडकार येतला वर्त्या खालतेपणान येता आसतना जेजूक सुरसुरे बगले मात्र न्ही ताणें आपलो हात उबारलो आनी ह्या खोडकाराक ताणें आपडलें. मोगाचें न्हू लोक खोडकारा पळयले लागले पयस वेतालो पूण जेजू सुरसुरे बगता आनी ह्या खोडकाराक आपडता आनी म्हणटा हांव कुशी व्हरता नितळ जा. मोगाच्या भाव भयणीनो जेजूक आमचे हर एकल्याचे वर्ते सुरसुरे आसात. आमी फातक म्हणल्यार त्या खोडांत त्या बांदपासांत आसा जाय म्हूण जेजू आशेना. त्या मेळपणांत आमी आसा जाय म्हूण तो आशेना. आमी हर एकल्याने नितळ जाय जाय निर्मळ जाय जाय पवित्र म्हणजे थेंपलां जावं जी जे म्हणली सोम्याची आशा जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी ह्या खातीर जेजू आशेता आमकां हर एकल्या आपडूंक. आनी मोगाचें न्हू जेजूचो तो स्पर्श जोडटा आसतना कितें जालें त्या खोडकारा थंय. 2:30 वळेंत मार्कस वांजेल पयलो वचो 2:30 वळ. तक्षण ताचें कोड नपयस जालें आनी तो नितळ जालो. संपूर्ण तरान हो खोडकार नितळ जालो. ताचें खोड गेलें. एक नवेंपण मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या खोडकाराच्या जिवितांत अणभव जालो ताका. तेंच एक नवेंपण आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत जेजू हाडूंक आशेता.
जेजूच्या स्पर्श मुखांत मोगाचें न्हू तें नवेंपण आमच्या जिवितांत आमी जोडून घेता. कोरिंथकारां म्हणलें दुसरें पत्र आमकां सांगता 5 स्वर 17 ओळ, कोण एकलो क्रिस्त तें जियेता तर तो एक नवी रचना तो एक नवी रचना, पोरणे तें गेलें आनी आनी सगळें नवें जालां. सम्या जेजूच्या स्पर्शांत मोगाच्या भावनीनो सगळें नवें जाता. एक इंग्लिशांत अपुर्बायचे लायन हांवें वाचल्ली एका बुकांत, लायफ इन क्रायस्ट इज एंडलेस होप. क्रिस्त संगी क्रिस्त सवय आमचें जिवीत बरवसो अखेर जायना तसलें तें जिवीत जावन आसा. पूण जर आमी क्रिस्त सवय क्रिस्त तें जियेना, इट इज अ होपलेस एंड. आमच्या जिवितांत बरवसो ना, बरवसो अखेर जाता, आमी निराशेन बुडता. तर म्हज्या भाव भयणीनो, आज सुम्यान आमकां ताच्या समोर आपयलां, ताच्या स्पर्शान आमकां नितळ करच्याक, ताच्या स्पर्शान आमकां हर एकल्याक नवें जिवीत जिवच्याक. तुजे चडशे आयिल्ल्या खोडकाराक तुवें म्हळें, हांव कशी व्हरता नितळ जा. आनी आज तीं उतरां सोम्या तुजे तावन हांवें आयकूंक आशेता. म्हजें हर एक फातक सोम्या तुज्या पांयां तळी आज हांव भेटयता. तुज्या स्पर्शान सोम्या तूं म्हाका नितळ कर. हर एका वायटाचेर जैत व्हरून तुज्या कुरपेन जियोवचें भाग सोम्या तूं म्हाका फावो कर. जेजू जिवन देवाच्या पुता, म्हजी पातक्याची काकूत कर. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या बाबार्थाची उसारणी आतां आमी करया. सतमंता देवाक, सर्पदऱ्या बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत सांबावलो, हांव खुवार मयेतां जल्मलो, पोंस पेदकांत आनी कस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो, सर्गात चडलो, सर्पदाद बापाच्या उजव्याक बसला, तें दोन जिवांची मेल्ल्याची मंजुबी करूं येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे बक्षांनी, कुडीचें जिवन पावन ससनाचें जिवीत. आमेन. आमची सर मागणी प्रत्येक जावन सर पवित्र सभेच्यो गरजो आज कोणा खातीर आमी मागूंक आशेता, तांचो एक घडीभर आमी उडास करया. सभार आमची भाव भयणी विविध तरांच्या पिडे शिरेन आसात, कश्टा दुखांत आसात, वायटान संपडलेले आसात, पातकाच्या बांदपासांत आसात. ह्या सर आमच्या भाव भयणीक उडास काडून सम्या समोर तांकां आमी दवरया. आमच्या सर वैयक्तीक गरजा सवें, आमच्या कुटुंबाच्या गरजा सवें, पवित्र सभेच्या आनी आमच्या राष्ट्राच्या सरफुडाऱ्यांच्या ते सावा सवें मोरये मायेचो आदार आमी सांगाता मेळून मागया. नमान मोरये कृपेन बोलिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, श्रामित तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या गुस्सो जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. बेटवणे गीत आमच्या देवी गायना गितां बुकांतलें गीत नंबर D1, पेज नंबर 38. Apa bapa seginca Gewundo gewai Retamasan Kristacha Di amka badlun Unya vaina संगी बापा जीवन आमचे दिता तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका आबा बापा सर्गीच्या. म्हज्या भावांनो भयणीनो, आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व त्या सावानी गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवीदार बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक मैमेक आमच्या नेते पवित्र सभेच्या आदारास सर्वेस्पर म्हणून घेव. सर्वेस्परा ह्या भेटोवणे वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं
आमच्या जिणेची साल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाळूंक आमकां घटाय मेळो. हे परी सर्गेचें इनाम आमी जोडूंक पावो ही आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस परतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय असे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पवेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुज्या सवे आमी जियेतांव भोंवतांव आनी आसांव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगतांव. बगार ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून ससनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गोड बगूंक आमी बरवशान रावतांव. त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या जापाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताकाचे. सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे. बापा संवसाराच्या सुरवेत तावन आमी तुजे बरी पवीत जावच्याक आमच्या बऱ्याक पडटा ते तूं सदांच करीत आयलाय. तुज्या पुता जेजू सोबे आमी तुजीं भुरगीं तरंगसर एकवटलेल्या तुज्या पुता दुवांचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी आमच्या ह्या देण्याचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. ताच्या पदवेन जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आमी सांडलेली आसतना आनी तुजेशी परतून येवंक आमकां बोवळ नातलें तेन्ना भोव व्हडा मोगान तुवें आमचो मोग केलोय. तुज्या पुता जेजून एकलोच पातक नातलो जावन आपणाक आमच्या आदीन केलो आनी कुर्सार मरोंक तो तयार जालो. आपले हात सर्ग आनी संवसारा मदें विस्तारच्या आदी एक शाश्वत करार स्थापूंक वेच्या वेळार आपल्या शिसां बराबर पास्क संभ्रमूंक तो जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस सगळी रसना आपणा सवे बापाच्या वेंगेन परत हाडूंक आपण कुर्सा रगत व्हरूंक वेता मोजाना जावन ताणें दाखा वायना भरलेली काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो आपल्या शिसांक ती दिली आनी म्हळें, हो ही तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नक खराराचें हें रगत, पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थासो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला
जेजू आमचे पास्क आनी सरणात असली शांती देखून तसो उडास करून ताचें मरण आनी पुनर्जिवनपण आमी संभ्रमताव आनी ताच्या येण्याच्या बागी दिसाक आमी आशेवन रावताव देखून विश्वासी आनी खऱ्या देवा मनशांक तुजी इस्तगत नव्यान जोडून घेतल्या तिस्त बली आमी आतां तुका समर्पिताव. कनवल्या बापा जांकां तुवें जेजू क्रिस्ताच्या ह्या एका बलिदानांत वांटो दिलाय तांचे तुजी दयाळ नजर घाल आनी पवित्र आत्म्याचे शक्तीन भेद आनी वेगळेसार नासलेले एकेच कुडींत तांकां एकठांय. फ्रांसीस आमच्या बागेंद्र बापा आनी पेटा पाऊल आमच्या गोली बापा कडेन देवाच्या मनशांच्या आनी मनाच्या आनी काळजाच्या एकवटांत तांकां सांबाळ. काकुतारा देवा आमच्या भावा भयणीक तुज्या गोपांत घे. ह्या दिसांनी मरण पावल्या समेस्त तांचो आमी उडास करता बापा. एक दीस तांचे बराबर आनी अवंकार मरी आनी धर्मदूतां सांगाती भाग्यवंत कशी तुज्या भाग्यवंता मदें सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन एसवीडी सभेचो स्थापक सांत जोसेफ फर्नांडीस एसवीडीचो चायना गेल्लो मिशनरी एसवीडीचे मार्तीर त्या समेस्तां सवें सरकार तुजे मुखार आसतल्या म्हणून आमकां भरवोसो आसा. हो वेळ पावासर तुज्या राज्याची वाट बराबर तयार करूंक आमकां तुजो आधार दी. तेन्ना कुस्तेपणांतली सुटलेली नवी रचना जावन सासनाक जिवंत आसलेल्या जेजू बराबर तुका आमी खरेपणी दीन वासूंक पावतेल्या. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर एका काळजान आनी एका मनान सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतल्यान वरांतली खंत बेजारांतली पिडेशिड्यांतली कितें आमकां तुजे तावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सर्व सक्त्यांतली संदर्भांतली आमकां तूं निवारे. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें परवशान एकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर फातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. की पदवी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हणय आनी हांगासर कुटुंब जावन जमलेले आमकां तुका सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान ती रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां समेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ जोजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. माय मगो सुगुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेकाक आमी पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमा पातक्या पासो संवसारी आयिल्लो आपल्या रक्ता मुखांत आमकां सुटका सोडवून आनी जिवीत दिलेलो. आमी हर एकल्यानी नितळ जायसे म्हूण तो आशेता. इस देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शिळीत एकवटान रावची आमी सर सुभागी. सम्या तुमचे येवचें म्हाका फावना पूण उतानच म्हाका भलायकी मेळटली.
क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. कुमगाराचें गीत आमच्या देवी गायना गितां बुकांतलें गीत नंबर E10 पेज नंबर 52. जेजू तुझ्या जेवणा संतोषान जमल्या, स्वागत करून तोका राखून रावल्या. ये वेगी ये आमच्या बिडारा, राव सदांच आमच्या काळजा. ये वेगी ये आमच्या बिडारा, राव सदांच आमच्या काळजा. जिविताचे खान तूं, आत्म्याचे पोषण तूं, आत्मो आमचो भरताय देवीक जिवा. तुझे खान सदां दी आमकां, दैवीक जीवन भर आमकां. तुझे खान सदां दी आमकां, दैवीक जीवन भर आमकां. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, सर्गींच्या स्वादीक जेवणान आमचे भुकेल्ले आत्मे तुवें धादोशी केल्याय. आमचो खरो जीव सांबाळटा ते पोषण आमी सदां काल आशेवंक निर्मी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपोद वेधार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत आमी गावया आमच्या देवी गायना गितां बुकांतलें गीत नंबर G7 पेज नंबर 70. वेता वेता सोमियाक तुजो स्पिरीट हांव घेता, गाता गाता सोमियाक तुजी ससाय हांव मागता. वेता वेता सोमियाक तुजो स्पिरीट हांव घेता, गाता गाता सोमियाक तुजी ससाय हांव मागता. तूच म्हजो धीराधार, तूच म्हजो सांबाळणार. तूच म्हजो धीराधार, तूच म्हजो सांबाळणार. वेता वेता सोमियाक तुजो स्पिरीट हांव घेता, गाता गाता सोमियाक तुजी ससाय हांव मागता. वेता वेता सोमियाक तुजो स्पिरीट हांव घेता, गाता गाता सोमियाक तुजी ससाय हांव मागता. ಮೊಗಚನೋ ದೈವಿ ಗ್ಲೋರಿ ತಿರುಮಂದಿರ ಕಾರ್ನಾಡ್ ಮುಲ್ಕಿ ಮಂಗಳೂರು ತಾವನು तुमका मुझे प्रणाम. एक विशेष कळवणी तुमचे मुखार हांव दवरतां. आमी आतां कोरोना पिडे निमती वस्तुरित्यो येदोळो बंद आसुल्ल्यो, पूण येवच्या मार्चांत हांव आमी परत आसा करता. मार्चांत ह्याच क्रिस्मांत मार्चाच्या पयल्या आयतारा म्हणजे 7 तारीख तावन आमी वस्तुरित्यो 5 दिसांच्यो न्हय तरी 3 दिसांच्यो वस्तुरित्यो आमी आसा करता. देखून मार्चाच्या पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आसतली आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसा. तशेंच एप्रिलांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आनी 4थ्या आयतारा कन्नडांत टिके जॉर्ज आनी पंगडा तावन आसतली. आनी मेयांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसतली. देखून येवच्या 3 म्हयन्यांचे रितीरेंचो विवर जावन आसा. मार्च, एप्रील आनी मेयाच्या म्हयन्यांत आसच्यो ह्यो रितीऱ्यो. सडीत विवराक
तुमी आमची सूचना सकयल आमी कितें घालता ती तुमी पळोवच्यो थंयसर म्हयनो तारीख आनी सरीत संपर्काक आमचे मोबायल नंबरूय आसतले ते तुमी पळोवचे आनी आमकां संपर्क करचो देव बरें करूं.